हॅलो मॅडम. मॅडम तुमचें नाव कितें? म्हजें नांव लिंडा फेर्नांडीस आनी म्हाका ह्या वाटेचो प्रॉब्लम आसलेलो. म्हणजे म्हाका नी रिप्लेसमेंट केला गोंया मणिपाल हॉस्पिटलान आनी तितून हांवें 3 लाख एक्सपेंडिचर जालो आनी फिजिओथेरपी 1 वर्स केलें हांवें. तितून म्हाका 1,70,000 म्हाजो एक्सपेंडिचर जाला. पण तरी इतलें करून सुद्दां म्हाजो पांव सारको जावंक ना आनी म्हाका अशें हांव वांकडें चलतालें, म्हाजो पांव शॉर्ट जाल्लो आनी हांव खूब निराशी जाल्लें. ओके. सो आतां तुमी कितें घेता? आतां हांव हो ऑर्थो सक्सेस आनी विटामॅक्स घेता. हे ऑर्थो सक्सेस आनी विटामॅक्सान म्हाका 7 दिसां भितर मातसो गूण पडलो आनी 22 दिसां भितर म्हाका सारकोच कळ्ळें की हांव सारकें स्ट्रेट चलता आनी म्हाजो पांव वांकडो आसलो तो मातसो स्ट्रेट जालो आनी हांव खूब हॅपी की बाबा म्हाका हांव आतां ह्या संवसारांत हांव जिवंक शकता. ओके. सो तुमी आतां लोकांक कितें रिकमेंड करूंक शकता हो प्रॉडक्ट? हांव लोकांक खूब जाणांक अशें रिकमेंड करूंक शकता की बाबा हो प्रोडक्ट एकदम बरो. जेन्ना हांव इतले वायट परिस्थिती आसलो म्हाजो, ते आतां हांव इतलें बरें जाला की जेन्ना हांव बरें जावंक शकता तर तुमी कित्याक जावंक शकना. म्हणून तुमी हे घ्या आनी हेजेर विश्वास ठेवा. ओके. थँक्यू सो मच मॅडम.